Hallelujah. Thank you, Jesus. कोणाचे कितें प्रश्न आसा? Any questions? जे विचारूंक जाय? ब्रदर, तुका हा कितें क्वेश्चन? तुका जायते हा? जायते हा. एकूच तरी एक क्वेश्चन सांग जे तुका आन्सर गावंक जाय फाटलो पडटा तो. Praise God. A lot of people know what is the right way and the wrong way, but they still do the wrong. They still do that is sin. That is nothing to you and me. Our job is to show right sin. Always do. आमकां दुसरो कितें करता पळय तें इम्पॉर्टंट लागना. हांव कितें करता पळय तें चड गरजेचें. कित्याक म्हाका देवान पदवी दिवना दुसऱ्याक बदलपाक. दुसऱ्याक बदलपाक म्हाका पदवी दिवना. ती पदवी पळोवन वचपाची आसली. पूण आमकां वेचून काडल्या जिबी दिलेली उतरां उलोवपाक तेंकां. हय, आमकां वेचून काडल्या बियो रोवपाक. आमचें काम देवाचें उतर म्हणजे बी मोगाची बी रोय टायम येतलो किल्लो जातलो. सीड टायम एंड हार्वेस्ट टायम. सीड टायम एंड हार्वेस्ट. सो सीड टायम म्हणजे आमचे उतरां कुरपेन भरलेली उतरां बियो ह्यो जेन्ना आमी रोयता टायम वयतलो पण ताजें पीक सरळ मेळटलें. फुकट वयचें ना. देवाचें उतर म्हणजे फुकट वयचें ना. खंयचेच कितलेंय कर देवाचें उतर वेस्ट जावचेंच ना ही गॅरंटी आसा. जिवीत म्हणजे 100% जिवीत जावंकूच जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थोडी आवय बापूय मरण केल्यात पण आसतना आपल्या भुरग्यांक जे भाशेन ताका पळोवंक सोदताली ती पळोवंक पावना. पूण ती गेल्या उपरांत जे मागणे तांचे आसले आपल्या भुरग्यां पासून ती भुरगीं इतली बरी जाल्यात आतां तांचे मागणे सगळे इवन ती मरण गेली तरी तांचे मागणे मरण ना. आनी ती भुरगीं आयज देवाक प्रेज द लॉर्ड. क्वेश्चन घातला ते कितें सांगला तेणें आमी जाणा रायट वे आनी रॉंग वे. पूण देखूय आसतना आमी रॉंग वे रॉंग वस्तू करता. होय म्हाजो प्रश्न आहलो जेन्ना उतरां नासले तेन्ना. होय. आनी म्हाज्या घोवाक हांव सांगतालें कितलो तेंप म्हणून हांव भोगसुतलें. कितले तेंप हांव बरें वस्तू करून तांकां करता ती म्हाका कांय वालोरूच दिना. सो म्हाज्या घोवान म्हाका एकूच सांगलें तूं फकत मोग दी तांकां. ती फकता म्हणून तूं करनाका जाल्यार तुजो कांयच फायदो ना. ते उतराचो हांवें तें ग्रॅब केलें तें उतर आनी म्हाजे काळजान घेतले आनी हांव तांकां मोग दाखयत रावलें. पूण मोग दाखयलो म्हाका जाताले त्रास जाताले. म्हाका कितलो तेंप म्हणून जेजू म्हणटालें हांव. पूण आतां म्हाका तें फळ मेळ्ळां आनी हांव तें फुडें झगडोंक ना जावं कितेंच करूंक ना. 3 वर्सां पासेस काडले पूण आतां आमी एकामेकाच्या मोगान आसात. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हांवें तो तेन्ना म्हाज्या घोवाचें तर हांवें आयकोंक ना आनी हांवें तो रागूच दाखयल्लो म्हज्या घोराब्या जाल्यार म्हाका ती एक पोट मेळचो नासलो आयज. थँक्यू जीसस. प्रेज यू. आनी दुसरें उतर म्हणल्यार चोर येता नागोंक आनी इबाड करूंक. हें उतर हांवें सारकें बालकून दवरलां म्हाजे कार्ड. जायतीं उतरां आसा देवाची जी आमकां जिवीत दिता. पूण जेजू आयलो आमकां उपट जिवीत दिवपाक. सो आमी पाड घालपाची मनशां न्हू. देवान आमकां विचून काडल्या मोगाची आनी शांती करपाची मनशां. थँक्यू जीसस. आयज आमी रायट आनी लेफ्ट आमी जाणा जावन पासून आमी तेंच करतात. थोडी जाणां आमी म्हणटात जाणा जावन पासून कित्याक चुकता काय आमची बाब वयल्यान कित्याक चुकता काय दिसता. कित्याक काय दिसता आमचीच घरा भितर चुकता. कित्याक चुकता? तांकां अजुनूय दिसता ते क्रिस्ताक मानतात म्हणून पण खरेंच म्हणल्यार ते क्रिस्ताक अजुनूय मानूंक ना. भायल्याक दिसता हांव क्रिस्ताक वळखता म्हणून पण ताची वळख अजून क्रिस्ता कडेन जावंक ना. जे दिसा जो कोण क्रिस्ता वळखता तो आपलेपण सोडटा.
हांवें कितें केलें लास्ट 33 years 35 years मेरेन ऑलमोस्ट क्रिस्ताची वळख आसली म्हाका ना क्रिस्ताची वळख ना जाल्यार पूण म्हाका खबर ना जेजू आहा म्हणून तो कोणाचो क्रिस्तांवाचो देव कॅथलिकाचो देव हय की ना हो फॉरेन देव म्हाजो देव हॅलो Yes, brother. सो ही भावना ही नॉलेज म्हाजे कडेन आसलें जाल्यार म्हाका ताजी वळख आसा तेतून बद्दल जाणा जायते आमी स्कॉलांनी इगोर्जेनी जायते केला मिसा भेटयले कितलेच केले थ्रू स्कूल पूण हांव वळखूंक पावलो ना पूण जे दिसाक म्हाज्या कानार घुसलें काळजाक पावलें की म्हाजे बातोक तो घेवन आपूण मेलो आनी म्हाजे उपकार केले त्या दिसा जेन्ना गोमलें सायबा बोस म्हाज्या खातीर तूं इतलो करताय आनी हांव तुज्या खातीर कांय करिना मन बदललें Praise God. इल्लो पासून म्हाका उपकार ना तुजो तुवें म्हाज्या खातीर हांवें जे केला जे म्हाका पावो तुवें घेतलें तेन्ना म्हाजें लायफ म्हणजे चिंतूंक बसलो नियाळ करीत रावलो अशें खंय जावंक जाता एक देव म्हाजे पातो घेवन मरूंक जाता आनी एक मनीस जावन पासून म्हाजें कांयच करूंक जायना ते दिसा बसप चिंतलो ताजी कितें देवळी मोहिमा आमकां पयलीं खबर आसली देव म्हणजे कितें पनिशमेंट दिवपी वायट कर बळी पडटली पण पळयता जाल्यार वायट केला बळी पडचे जाग्याचेर आमकां सुटका दिला आपणाचेर घेतली बळी कितें तेणें चूक हांव करता आनी तो आपूण भोगपाक आपूण आमचे चुक्यो तो आपल्याक घेता हा संवसाराक कोण करपाक Praise the Lord. क्रायम हांवें केला पण बोलगोडीन तो वयता दिसा कोर्टात दवरप जाता हांवें केला आनी तो म्हाजो जागो घेतला कळ्ळें दिसता सादें जिवीत हें मनशा कडेन घडटा अशें इनफॅक्ट आपूण करून तो केला म्हणून दाखयता बोल दुसऱ्याचेर ह्या मनशाची सूय दुसऱ्याक बोल दाखोव पण हांगा जवान कितें दुसऱ्याक न्हय आमचेच घेतले आनी हांव आपल्याचेर बोट दाखयलो हांवें केला म्हणून आनी आमची शिक्षा ताचेर घेतले कॅन यू बिलीव हे म्हाजी तकली घुरायली म्हाका सारकें आतां वळखूंक येयलें जेजू म्हणून पावलो न्हय जे म्हाका फावो ते जेजून घेतले पयलें म्हटल्यार हांव पाटकी म्हणून म्हाका तयार नासलो मानून घेवपाक कित्याक मनीस पाटकी म्हणून तयार ना मानून घेवपाक हॅलो कित्याक मनीस तयार ना की हांव पाटकी म्हणून मानून घेवपाक बरें आहा पूण तेणें केलें पण तें केलां तें मेळोंक जाय न्हू सो हांव म्हणजे म्हाका कित्याक अशें जालें की हांव पाटकी म्हणून मानून घेवपाक रेडी ना हा लोक संवसारात थोडे जाण अजुनूय मानपाक रेडी ना हांव पाटकी म्हणून हांव तितलो एक आहलो आनी कित्याक अशें जालें काय कित्याक रेडी नासलो हांव पाटकी म्हणून मानून घेवपाक पातक Praise God. Romans chapter 3 verse 21 म्हणटा 21 or 17 म्हणटा आपल्या कौतुकान कोणीच कसली स्त्री जायना जावं आनी सगळ्या मनशांनी देवाचे मनसुबेचो निर्णय घेवचे खातीर समूत सांगता तितले समूतीचे आदी आसात तांकां लागू जाता म्हूण आमी जाणा मागीर कित्याक समूतीची कामां केली म्हणून कोणूच मनशाक देवाक वानवळी जायची ना समूती वरवीं येता तें तेंच
पातकाची ओलो. पातकाची ओळख कशी येता? रोमन्स 3:20. रोमन्स 3:20. पातकाची ओळख कशी जाता पळय. आमकां सगळ्यांक अजूनय खबर ना हांव पातका जी आसा म्हणून. सो म्हाका पयले फावट हांव पातकी म्हणून समज हांव पातकी ना जाल्यार हांव फुटींग. होय की ना? तूं फोटींग आनी तूं देवाकूय फोटींग करता म्हूण देवाचें उतर सांगता. ना देवाक फोटींग करिना हांव फोटींग. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा की कोणूच म्हूण संवसारान ना जो पातकान ना. सो हांव फटयता म्हाका पातक ना म्हणून स्टार्टींग. प्रेज गॉड. सो कशें गमोन येता की हांव पातकी म्हणून? आयज संवसाराक खबर ना, स्पेशली आमच्या इंडियेच्या लोकांक दुसऱ्या धर्माक अजूनय खबर ना पातकाचे. पातक म्हणजे कितें? उदकान वचून न्हावल्यार पातक क्लीन जाता वो आनी कितें कोणाचे मूत वतयल्यार क्लीन जाता. एनिमल सॅक्रिफायस अशें. कित्याक म्हाका ल्हान आसतना खबर आहा कितें जाल्यार तें गायचें मूत हाडटा आनी कितें कितें जातालें तें दिसता. प्रेज गॉड. भुरग्यां इल्लेशें म्हाका खबर आहा. थँक यू जीसस. सो हांगासर आमकां दिसतालें कितें हितून कोवीड करपाक जायते दुसरे वस्तू आमी करूंक सोदतात. पण हांगा पातकाची ओळख पयलें म्हटल्यार जाय. जेजू नाजाल्यार आमी वळखूंक पावची ना आनी जेजूची आमकां गरजूय ना. म्हाका जर पातकाची ओळख जायना म्हाका जेजूची गरज आसा. पण जे दिसा पातकाची ओळख जाता त्या दिसा जेजूची सारकी गरज येता. कित्याक मागीर उलो मारता सोम्या दोनिया म्हाका सोडय, ह्या पातकाच्या गुलामपणांतल्यान सोडय. मागीर कोण येता धांवून? जेजू हांवें सोडयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वाचलें 20 काय बरं पळय. कित्याक समृद्धीच्या कामाक केली म्हणून कोणूच मनशां देवाक मानवलोली जायची ना. समृद्धी वरवीं येता ते इतलेंच पातकाची ओळख. समृद्धीच्यान एक नॉलेज गावता. समृद्ध आमकां ह्या गिन्यान दिता की आमी पातकी म्हणून पयले. म्हणून देवान समृद्ध पयले हाडले आनी मागीर कृपा हाडले. जेजू येवचे पयले मोजेसा वरवीं समृद्ध दिले. येस ऑर नो? आनी हे समृद्ध आमकां कसलें गिन्यान दिता? आमी चुकल्या, आमी फेलियर आहा, आमी पातकी जाल्यार देवान ऑलरेडी आपल्या मेंढऱ्याक धाडून आमच्या पातकाचे फॉर्मट आपल्या मेंढऱ्याचेर घातला. प्रेज द लॉर्ड. सो जे रोगो जासले पातकाचे फारीकपण करपाक ते त्या मेंढऱ्या भितर आसले जो देवाचो पूत जेजू. प्रेज गॉड. येलो मनीस को पण वागलो मेंढरो कसो. येलो मनीस कसो पण वागलो कसो मेंढरो कसो. प्रेज गॉड. आणि ह्या मेंढऱ्याच्या रोगता उदेशी आमकां ह्या पातकांतल्यान सुटका आसा. म्हाका सुटका केन्ना? फर्स्ट म्हाका पातकाची ओळख जावपाक जाय. नाल्यार जायते म्हणटा हांव कितें रॉंग केलां? काय ना, ऑल रायट, हांव करतालो असो. पण जेन्ना म्हाका सारकें गोमोन येयलें तेन्ना बायबलांत वाचता म्हटल्यार समृद्ध गोमोन येयलें. कितले कायदे आनी ह्या समृद्धा उदेशी पळयता जाल्यार हांव नंबर 1 पातकी. हांव नंबर 1 पातकी. इतले दीस डिनाय करतालो. हांवें कितें केलां? चोरला, नाल्ला, कोणा मारला. हांव आवय बापूय सांगता तें आयकता. हे सगळ्यांक बरो करता. हांव पातकी. जायते जाणां हांवें चुकल्या. हांव
जाय तितले धरून दान हे ते सगळें करता हांव कसो पातकी कितेंय कर तरी तूं पातकानूच आसा म्हणून तुका जेजूची गरज म्हणून आमकां जेजूक वेग मारपाक जाय म्हणून जेजूक आपलो स्वामी दोनी देव सोडवणदार म्हणून आपणावपाक जाय कित्याक ताचे वरवीं आमकां हें जें पातक एक टायमार आमकांच खबर नासलें आमी पातकी म्हणून पण जेन्ना आमकां पातकी म्हणून गमन येयलें तेन्ना ह्या पातका वरवीं आमकां सुटका ह्या नांवान जेजूच्या नांवान आमकां फावो जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कसली सॅक्रिफायस आनी कोणा कडेन जावपाचें ना ताजे कडेन पदवी आसा तो एकदम पवित्र आनी ताजो स्थान कसलें स्टेटस कसलें स्वर्गीचो राजा एक राजा प्रजा कोण मरता हॅलो आमचो राजाचो राजा दोनयाचो दोनी तो सादे मातयेच्या मनशाक कोण मरता आजुनी हो संवसार कितलो प्रायडान आसा म्हणून तेका गमना लेफ्ट रायट जाणा समजता पण तो लेफ्ट रायट जाणा जावन पासून हो जाणा समजता पण कोण गेला तो नको म्हणून तो आजुनी चुक्यो करता आमकां दिसता तो जाणा म्हणून तोंडांतल्यान जाय ते उलयता ओके आनी हे न्हू आमी तरी बायबल आमकां खबर ना आमी 10% तरी जाणा हांव कितें तरी थोडे आसा स्कॉलर्स कवर टू कवर बाहेर जाणा आनी तेका डॉक्टरेट अशें व्हडलें नांव गावला डॉक्टरेट म्हणजे बायबल सगळे रिलिजियस बुक तेका कवर टू कवर बाहेर जाणा आनी तांकां ह्या संवसाराक इतलो मान दिता कांय डॉक्टर शिकोवंक ना पण हे सगळे जाणा ताका डॉक्टरेट म्हणून असले स्टेटस दिला पण पळोवंक गेला आजुनी ते जेजूक मानून पावना कित्याक ते कवर टू कवर जाता बायबल पण आजून जेजूक मानून पावना कित्याक आजून जेजू तांकां सारको एक प्रॉफेट कसो आजुनूय जेजू एक कशें सादो कित्याक सांगा कमान कोण हाँ हाँ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कम ऑन एक तरी ब्रदर तू तरी आंसर दी कौन तू दे नो कवर टू कवर हो तू नको बायबल कितले जाणा आम्ही पण 2% पासून हार्डली जाणा बायबल असते हे हो तू कितेंय सांग बायबल पयला सांग तुजे मायंडान बायबल भरला We don't really know God. हाँ We really don't know. That is my question. How come they don't know God? हाँ बावर ना आम्ही साधी मुच्छा रोकडीच ते जवळ धावता पण बरी प्रेज द लॉर्ड कित्याक जाता बिकॉज दे हॅव अ नॉलेज आसप म्हटल्यार कितें हे मिनींग न्हय तूं देवाची वळख आसा तुका नॉलेज आसा पण पळय तत्व जेजूक मानून घेवंक ना म्हणून पळय तत्व ना तुका जेजूची वळख ना This same knowledge they have, but they are not ready to accept Jesus. सांग म्हणटा खंय हा देव सांगला तितून जेजू देव म्हणून आपण देव म्हणून खंय सांगला म्हणून क्वेश्चन घालता जेजू सांगला आपण देव म्हणून देव बायबल हा तू आर्ग्युमेंट करपाक रेडी आहा कित्याक आर्ग्युमेंट करतलो तूं स्कॉलर्स का क्वेश्चन घालीत म्हाका सांग जेजू खंय म्हटलं आपण देव म्हणून असलो आर्ग्युमेंट तुजे कडेन घाली जाल्यार तूं कितें करतलें कित्याक तो कांय सांगीत ना जेजू उचलून आपण देव म्हणून सगळें तो वाचता
कितें चिंतूना सगळें नॉलेज आमी नको तें नॉलेज देतो तें जाणार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेन्ना तूं जेजूक सोप मारिनाय तुका पयतो तो मेवना आनी पयतो तो ना जाल्यार तुका हे जे सिक्रेट आहा पळय भितर हे कितें उतरां आहा पळय ते जीव हे उतर म्हणून तुका गमना बेश्टी उतरां म्हणून म्हणून जेजून म्हटलें पयर सिसाक करता म्हाका वचोनय जाता ते बेगीन तुमच्या फायद्याक ते तुमच्या फायद्याक म्हाका जाता तितल्या बेगीन वचोन कित्याक हांव गेलो जाल्यार तुका पयलो धाडटलो. हांव तो आसतना तें समजूंक ना. जेजूक आजून म्हणटा आमकां दाखय बापूय कळटा. ते आजूनय फेल जाता शिकयता टेस्ट करता आनी टेस्टांचे फेल जाता. प्रेज द लॉर्ड. तो आन्सर मागीर दिता ते बरें आहा पण तो आसतना ताजी तांकां आजूनय वळख गावना. पण जे दिसा पळय तो येयलो तांचेर कंप्लीट तें सीस जेजू वांगडा आसून तितलें गमवना कित्याक जेजू एक आनी दोन फावटी सांगूंक ना. डेथ आनी रेजरेक्शनाचे नॉलेज तांकां एक फावटी न्हू कितकेच फावटी. पण जसो जेजू तेंचेर धरून मेलो आनी खुर्सार मुखार ते पावले सगळे जगाक सोडून भियेले कळकळ्ळे आमकांय वार्ता दिसता. समजता. प्रेज द लॉर्ड. सो हांगासर जेजूक जाय आसलें की ताणें जाता तितलें बेगीन पळयतो कित्याक पळयतो न्हू येयी जाल्यार आमकां सगळें गमन येतलें. पळयतो न्हू आमकां हें उतर जिवे उतर म्हणून दाखोवन दितलो नाल्यार हें उतर दोन एक दुसरे बुकांतले उतर आहा पळय तशीं ही उतरां आमकां असल्या मायंडान आसतलें. आयज इवन देवसार कित्याक फटोवता जायती देवाची येवजणां ताका गमना. ताका गमलेलें जेजूक जर हांव मारीत म्हाजो सगळो पावर व्हरतलो म्हणून तो केन्नाच मारचो नासलो जेजू. आनी वयल्यान बायबलान आनी फुडें बरोवन दवरला आयजायान बरोवन दवरला 500-600 वर्सां पयलीं 53-4-5-6 बरयला की ना आयजाया कसो मरतलो कितें जातलें संवसारांनी बरयला ताजे हाडां कशीं भायर सरतलीं चोयो कश्यो भायर सरतल्यो ताजे तोंडांतले खाड आसले पळय ते कशे ग्रास पळय हे तोंड कशें ओडून काडटले हे सगळें आदी फुडें बरयल्लें. खंयची सेंचुरी 500, 600, 700 सेंचुरी पयलीं बरयल्लें हांव. प्रेज द लॉर्ड. तरी देवसाराक गमोवंक ना कित्याक देवसारा कडेन पळयतो ना म्हणून तो डम कितलोय शाळा हुशारी दाखोवनी तरी तो डम आनी आमकां इतलें हुशार केलें देवान तरी आमी डम केला पळयता. प्रेज द लॉर्ड. आमकां कितलो एडवांटेज आहा पळय पळयतो आहा म्हणून. सो पळयतो आहा म्हणून हें उतर मानून घेवया येता हें जेजू म्हणून. हें उतर बापाच्या तोंडांतल्यान भायर सरलेली गांठीक मारून आमकां दवरला. कन्फर्म करपाक दाखोवन दिवपाक खंय आमी चुकता आनी खंय आमी करेक्शन करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. सो नॉलेज येयलें म्हणून अशें न्हू की म्हाका सगळें मेवलें पूण जेजूची वळख जाता पळय त्या दिसा सगळें मेवलें. आनी जेजूची वळख जाता तो मनीस तो आनी बसोंक उगी बसोंक जावचें ना तेवढें. हें उतर घेतलो आनी चल्लो तो सांगपाक आपली गोंयकी. आनी ह्या जेजूची वळख जायना म्हणल्यार गोंयकी कांय प्रॉब्लेम ना. कोण हारोवंक शकना तेका. कित्याक वळख म्हणजे कितें आदाम आनी ईव एकामेकाची वळख जाली आनी भुरगे जाले.
So that means an intimate relationship with Jesus. Intimate म्हणजे कितें? दोघांमध्ये काय निघलोलें ना. It is not physical, but it is. It's physical. आदामान एवे वरवीं. It was physical, but. So तशेंच आता फिजिकलान ते गोवालामध्ये कांयच डिस्टन्स उरना. उरता कितें? कांयच ना. तुज्या मनांतले बायलेच्या मनांतले घोवाच्या मनांतले मागीर सो एकामेकाची सारकी वळख जाता. होय की ना? सो बायल घोवाक सोपोवपाक डिफिकल्ट लागना आनी घोवाक बायलेक सोपोवपाक डिफिकल्ट लागना. आयज आमी जेजूक सोपोवपाक आमकां जायना. जाल्यार कशें इंटिमेट रिलेशनशीप आमचे ओतमीक जेजू कडेन रिलेशनशीप जातलें. जशें फिजिकल रिलेशनशीप जाता तशें ओतमीक जेजू कडेन रिलेशनशीप जावपाक जाय. आनी हो पवित्र आत्मा देव आमच्या भितरचो, देव आमच्या मदीं भितर आहा. पवित्र आत्मा म्हणजे देव हा. होली स्पिरीट म्हणजे बेश्टें सोदूं नाका. देव तुजे भितर आहा. पवित्र आत्मा म्हणजे कोण? देव. आनी देव तुजे भितर आसतना आमी फाटीं फुडें उंचावळ जातात. आनी हो संवसार आमच्या तोकलेन आपल्या मेहनतीन चलोवंक सोदता. प्रेज द लॉर्ड. आनी हांगा क्लियरली म्हणटा प्रोवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 and 6 म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. क्लियरली म्हणटा डू नॉट लीन. क्लियरली व्हेरी क्लीन मेन्शन केल्लें आहा. आपल्या तोकली गुजार करू नाका. आपल्या तोकलीच्या सोजमणीचेर डिपेंड राहू नका. बाबा हिंदी में लोग क्या करता है? किसका समझ का सहारा लेता है? या ब्रदर, which understanding do I take? Tell me. Own understanding, right? I take my own understanding and living. माझी स्वतःची समज घेऊन हांव चलता. माझे जिवीत चलयता. हांव एकलो कोण तरी स्वतःचे समज घेऊन चलना. आमी वयल्यान क्रिस्तांव म्हणटा आमी. हांव एकलो तरी जो आपले समज घेवन चलना. आनी जेजूची वळख आहा म्हणून कशें सांगतले आमी? हाऊ डू आय टेल? आर वी नॉट स्टील वॉकिंग इन आवर अंडरस्टँडिंग ब्रदर? आपल्याच सोजमणीन आमी चलता की ना अजूनय? आणि आपली सोजमणी हाडटा थंय असो ब्लॉक करता देवाक की देव एक जाग्यार हांव एक जाग्यार. आनी देव म्हाजे भितर आसतना पासून हांव देवाक डिस्कनेक्ट करता. कित्याक देवाचें अंडरस्टँडिंग, देवाची समज आमकां सोजमणी आमच्या अंडरस्टँडिंगेन वरव्यान आमी घेवंक पावची ना. एक तूं देवाचें अंडरस्टँडिंग घे, नाल्यार एक तूं तुजें अंडरस्टँडिंग. तुजें अंडरस्टँडिंग देवाचें अंडरस्टँडिंग जावचें ना. तुजें अंडरस्टँडिंग उणय जाल्यार देवाचें अंडरस्टँडिंग घे. प्रेज द लॉर्ड. हांगा जायते वाटांनी आमी घुस्पोता. चडशे आमचे अंडरस्टँडिंग घेवन चलता. देव को हातभर घालतो आमच्या लायफान. आमचे अंडरस्टँडिंग देवाचें अंडरस्टँडिंगूय. आनी व्हेरी व्हेरी क्लियर सांगला आनी बाय तू अपनी समझ का सहारा न लेना. तू अपने समझ का ही सहारा लेना. तू अपने समझ का ही सहारा लेना. नहीं लेना. लोगों का समझ का सहारा लेना. ये चलना. देव म्हणता नहीं लेना, हम म्हणता हम लेना है. हमको लेना है. कैसा जिएंगे? हमारा समझ का सहारा नहीं लेंगे तो कैसा जिएंगे? है जाए ना. प्रेज द लॉर्ड. दोन एक कामा धंद्यान आपले ज्ञान वापरता. आपले समज वापरता. संसाराचे एक्सपिरियन्स वापरतात. आणि देव करतात. संडेचो देव जाता, बाकीचे दीस माझे अंडरस्टँडिंग जाता. प्रेज द लॉर्ड. एक दीस देवाचे अंडरस्टँडिंग जाऊन घेतात आणि बाकीचे दीस माझे अंडरस्टँडिंगा प्रमाणे चालतात.
आनी कित्याक काम जायना, कित्याक आमचे आजुनी प्रॉब्लम भायर सरना, कित्याक ते प्रॉब्लम रोखडेच आमकां अटॅक करतात. प्रेज लॉर्ड. सो हांगा कितें म्हणटा, सारकें देवाचें उतर क्लियरली म्हणटा कितें आमी बस. तू अपनी समझ का सहारा न लेना. सो क्या करना है? अगर खुद का समझ का सहारा नहीं लेना है तो क्या करना है? गड़बड़ हो जाएगा, गड़बड़ हो जाएगा. कितें जातलें? आपले गिन्याना बरोबर जर चलना कितें जातलें? भिरांत येता की ना? कोणी म्हाजो एडवांटेज घेतलो, कोणी कितें म्हणटलो, हो संवसार तुका पिशें. कित्याक? तूं म्हणटा जेजूचे पातयेता आपूण, तूं म्हणटा जेजूचे गिन्यान घेवन चलता. कित्याक जेजू दिसती पडना, तेजी उतरां उलयता ते दिसती पडना, आनी ते दिसती पडना तूं स्वत घालून चलता संवसार म्हणटलो. होय की ना? हेंकां पिशा पड काय म्हणटलें. कित्याक अथमीक लॉजीक नॅचरल लॉजिकाक मिक्स जायना. नॅचरल लॉजीक सोदता, अथमीक लॉजीक सोदता. अथमीक काडून ह्या फिजिकल नॅचरल रॅम्पाची लॉजीक सोदना. संवसाराच्या नेमाक प्रमाणे चलता तेका हे संवसाराची अत्मीक चलता. अथमीक चलता ते अथमीक संवसाराचेर. सो आमी ह्या संवसाराची ना, पूण आमी देवाच्या संवसाराची, अथमीक संवसाराची. सो आमी आतां जेजू वयल्यान आमकां आत्मा मेवला म्हणून आमी अथमीक मनशां. प्रेज द लॉर्ड. सो आमी अथमीक मनशां जाल्यार आमकां अथमीक जेवण रेग्युलर जेवपाक जाय. देवाचें उतर म्हणजे कितें? कुडीचें जेवणा परस अदीक घटायन भरता तें जेवण, अदीक मोलादीक जेवण, अदीक गरजेचें जेवण. कित्याक आमी कुडीचें जेवण जेयता, आमचेच गॅरंटीन आमी केला म्हणटा, इन्शुरन्स ना. अथमीक जेवण जेयता, गॅरंटी केन्ना पावना. हॅलो, सासनीक जिविताची गॅरंटी. सो कोणाक पातयेवपाचें? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी हें सगळें पयत वतना उद्देशी हें जें कितें सांगता तें आमकां गमता. पण जे कोणाक पयत वतना ना हें तकली भायर घालचें. कितें रे क्रिस्तांव करतात हांवें दिसता तांकां. प्रेज गॉड. हालेलुया. आनी देवाच कित्याक हांगा आमकां करेक्शन करूंक लायता. आयज हांगा आमकां चेंज, आमचे भितर चेंज जावपाक जाय. हांगा देव म्हणिना 50-50 म्हणिना, 60-40 म्हणिना, 30-70 म्हणिना. हांगा म्हणटा रीड 1 सेकंड. तू अपनी समझ का सहारा न लेना. हम किसका समझ का सहारा लेते हैं? हर दिन किसका समझ का सहारा हम लोग लेते हैं? सांग मका. अपने आप इंग्लिश इन वाच काय कोंकणी हात बरे इंग्लिश वाच बरे ना. ओके असं वाच. सोपे काळजान देवाचेर विश्वास दवर. हा, देवाचेर विश्वास, माझ्या तकलेच्या गिन्यानाचेर विश्वास दवर. हांव कितलो शाणो आहा तेर विश्वास दवर. हांव कितलो इंटेलिजंट आहा तेचेर विश्वास दवर. होय की ना? आपल्याचेरूच आमकां खूब विश्वास आहा. पूण हांगा कितें म्हणटा? कोणाचेर विश्वास दवर? आपल्या शाणपणाचेर, आपल्या शाणपणाचेर, लोकांच्या शाणपणाचेर तांकां आमी तेंचेर विश्वास दवरता. पण हांगा कितें म्हणटा? देवाच्याच शाणपणाचेर, देवाच्याच गिन्यानाचेर आमी विश्वास दवरपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. वाच. स्वतःचे सांभाळचे बाबा दोन्ही नाका. हा, स्वतःचे सांभाळचे बाबा दोन्ही नाका. कितें उलयता? आमकां आयकोंक येना.
कळना म्हणजे मी आपल्याला कळना तू कितें म्हणटाय स्वतःचे जमवायचे बाबा दोरी नाका. आमकां इतले प्रॉब्लेम हे सर चलता आनी हे सगळें दिसती पडटा हे कितें सांगता तूं आमकां आमच्या लायफान आमकां नाका शेवट जाला आनी तूं आमकां कितें शिकोवंक सोदताय स्वताचे धरी नाका कितें म्हणटाय आमकां स्वताचे आमकां धरी नाका करतले कितें आमी Proverbs 3, आनी कितें सांग पळय मातशें कानार उरता जाल्यार सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवर. आहा थोडे काळजान चलना थोडे काळजान चलना थोडे तरी मातशें हाफ हाफ हे सगळेंच जाय थोडेच मातशें कितें तरी आमी मातशें शिकल्या न्हू आजुनी वचपाक जाना थोडे चलना हॅलो ना सगळ्या भयण म्हणटा ना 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 थोडे चलना म्हणटा तुमकां सगळ्याच करतले सगळ्याच म्हणटा पळय आतां हांव म्हणिना आयका तुमी प्रेज द लॉर्ड मागीर फुडें स्वतःचे जमवायचे बाबा दोरी नाका. कितें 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 स्वताचे जाणवायचे बाबा दोरी नाका. आनी आमच्या गांवांत भितर सरळ ते काळजाक हांगाच्यान हांगा भायर वयताले आनी तें सांग सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवर. आं स्वताचे जाणवायचे बाबा दोरी नाका. आनी दुसरे सपोर्टाक गेले तेच लँग्वेज ते भाशा आतां आमी कितें करपाचें स्वताचे म्हणटा गिन्यानाचे तुका म्हणटा पातये नाका हे कितें सांगता आमकां आमी कोणाचेर पातयेवंक जाय तर देव येवन आमकां कोण भरतलो देव पोसतलो होय मुनीस हांव कामाक वचत जाल्यार देव दितलो म्हाका देवाचे उतर म्हणटा मुनीस हुंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते एक उतरा वरवीं एक भयण टॅकल करून बरें आतां दुसरी भयण म्हणटा तेका सपोर्ट करता पळय आतां दोगूय एक जाल्यार प्रेज द लॉर्ड दोगूय एक जाले आनी आमकां आतां म्हणटा तुमच्या गिन्यानाचेर वापर करूं नाका म्हणटा पळय आतां सो आमी कितें करपाचें तर तुमच्या गिन्यानाचेर तुमी पातये नाका म्हणटा विश्वास करूं नाका म्हणटा पूण आमी एक्सपर्ट हितून न्हू आपलें गिन्यान कितलें शाणें हांव कितलें इंटेलिजंट हांव तूं जाणां स्कॉलान नंबर 1 जातालें स्कॉलरशीप मेवल्या इतले इंटेलिजंट आमी आनी आपल्या गिन्यानाचे आमकां वापर करूं नाका म्हणल्यार कितें चल्लां प्रेज द लॉर्ड ह्या भयणी म्हणटा ते रायट म्हणटा की हांव रायट म्हणटा भयणांनी रायट म्हटला भयणांनी रायट म्हटला आनी भाव रॉंग म्हणटा अरे देवा भयणांनी न्हू देवाचे उत्तर प्रेज द लॉर्ड देवाचे उत्तर देवाचे उतर भयणान देवाचे उतर पातयेला हांव देवाचे उतर पातयेला म्हणून हांव रॉंग जालो सो ह्या फुडें आपण तो म्हणटा कित्याक हांगासर आमी रोखडेच थंय अशी तसो स्लोप आहा रोखडेच आमी दिसता सगळें पडटा सगळें आपले समजेचे आपल्या गिन्यानाचेर येता की ना आनी हांगा सारकें क्लीन बरयला आपल्या गिन्यानाचेर पातये नाका विश्वास करूं नाका आपल्याचेरूच विश्वास करूं नाका म्हणटा कोणाचेर विश्वास करपाचें आतां देवाची जाणवायेचेर देवाचे जाणवायचेर देवाची जाणवायेचेर कशें काळजांच्यान सगळे काळजांच्यान सगळ्या काळजांतल्यान सगळेच देवाचेर विश्वास दवर. हे गमन येयले पण म्हाजे कामां जायना जाल्यार म्हाजें काळीज सगळें न्हू थोडे थोडे जाता कामां जायना 8 दीस जाले 15 दीस जाले म्हयनो जालो सो सगळें काळीज जाता विश्वास धरून सगळें काळजान देव कितें सांगता तें वय जाता दिसता ताचेर न्हू पूण तुका जे एकले कडेन जाता आमच्या ते प्रोसेस जाता म्हटल्यार थंयसर आमचे काळीज आख्खे आहा अजुनी उरला विश्वास करपाक की आमचे काळीज अजुनी ना जायत आसा थोडे जायत आसा ओ बारीक तुजे अगेन्स्ट तुजे विरोध तुजे ऑपोजिशन
बारीक कितें तरी येयलें तुज्या काळजांच्यान विश्वास जाता देवाचें उतर कितें म्हणटा तें की आमी आयज सायबा या हांव रित्राक गेल्लें हांव देवाचें उतर आसलें कितें येयलें क्वेश्चन येता सगळे काळजांच्यान विश्वास कर म्हणलें खंय गेले रितीना दिसा संडे उगडास गेलो ह्या दिसा सगळे काळजांच्यान आमकां जायना थोडे करतात तें सांगू काम जाता जाल्यार सगळे काळीज काम लेट जाता जाल्यार मागीर काळीज मातशें थोडे काळीज जाता विश्वास देंवता आमकां सगळे काळजान आसले ते स्लो प्रेज द लॉर्ड तो आमचे गिन्यान आमचे विरोधून काम करता आणि देवाचे गिन्यान आमचे पासून काम करता सो देवसारा गमवना म्हणून आपल्या गिन्यानान चलता पण आमकां पयलो आत्मा मेवना म्हणून आतां कितें जाला देवाचे गिन्यान देवाचे उतर कितें सांगता तें सोद आनी आमचे गिन्यान आहा आसून पासून ते गिन्यानाचेर आमी प्रिपेर रावपाक तयार ना कित्याक पयलो आत्मा आमकां सांगता देवाचे उतर कितें म्हणटा पळय सगळे काळजांच्यान विश्वास कर आपल्या मनाचेर Now you understand why people go, even they know left, right, but they still don't follow. And no, they don't follow. आता ते follow करिना म्हणून कोणाक दिसले म्हाका दिसता न्हू म्हाका दिसता की ना You don't see that they don't follow before your eyes you can see not follow no? Hello? दोळ्या फुलां दिसती म्हणटा ते follow करिना म्हणून दिसता की ना दिसता की ना दिसता जाल्यार आजूनय तुम्ही फळान पडले दिसता जाल्यार आजूनय आपल्या अंडरस्टँडिंगाचेर चलता म्हणजे तुझ्या गिन्यानाक वापरून तुझ्या गिन्यान उजार करून तुका दिसता ते तू उलयताय कोणाचे गिन्यान पळय तो आत्मा तो पळयना तो कितें करता तें पळयना पळय तो आत्मा पळयता कोण तरी म्हाका हो मेवतलो काय या मनशा पासून प्रे करपाक पळय तो आत्मा पळयता म्हाका बळी जाय न्हू देवाक बळी जाय न्हू देवाक खंय बळी सोदता देवूय बळी सोदता कोण मेवता काय कोण सोद मारता काय म्हाका सगळे काळजांच्यान ताजे कडेन वयता तेका दिश्टी पडटा तो दिश्टी पडटा म्हणल्यार कितें अत्मीक तेका मागण्याची गरज तो हे पळयना कितें तो चुकी करता ह्या पळयता ह्या भुरग्यांक ह्या ब्रदर ह्या सिस्टरीक कशें प्रे करपाक जाय प्रेज लॉर्ड सो जर आमकां तें दिश्टी पडटा तो आजुनूय देवाच्या उतरान चलना हांवूच म्हाज्या फ्लॅशान चलता हांवूच म्हाज्या गिन्यानाचेर डिपेंड आसा हांव दुसऱ्याक कितें करेक्शन करतलो आजुनूय म्हाजेंच करेक्शन जावना आजुनूय हांव सेन्साचेर डिपेंड आसा सेन्स सांगता सेन्स नॉलेज म्हाका चलयता हांव पातयेता म्हाजे सेन्स नॉलेजाक देवाचे नॉलेजाक देवाच्या गिन्यानाक आजुनूय हांव पातयना सो म्हाका जो दिश्टी पडटा दुसरे कोण चुक्यो करता आजुनूय हांव देवाच्या उतराक पातयेवंक ना सगळे काळजांच्यान आजुनूय पातयेवंक ना अजून देवाच्या उतराक म्हाका ट्रस्ट ना अजूनही म्हाका तुम्ही दोळे ओपन जावंक ना Now you understand where we are going now? We are checking, we are seeing other mistake. First of all, we are in a mistake. If I cannot see any goodness in him, that means Holy Spirit I am not sensitive. कोई तो हांगा मनीस देवता ताजी weakness पळयना ताका कितें गरज मागण्याची गरज तो कितलो बरो वायट पळयना कित्याक हांवूच पयलो बरो ना म्हणून जेजूची म्हाका गरज पडली म्हणून आतां पयलो तो आहा आतां पयलो तो कित्याक केला म्हाज्या पासत आनी दुसऱ्या पासत मागणें करूं हॅलो कित्याक मागणें म्हणजे एक मिडियम एक पायपलायन जे वरव्यान देव म्हाजे मागणें घेवन ताज्या जिवितान येवन ताका बदलपाक आदार दिता प्रेज द लॉर्ड देव आमच्या परमिशना शिवाय या संवसारान येवंक शकता कित्याक ताणें आपल्या एकदा उतरान दिलें म्हणजे सील जालें आमी कितें आहा उतरान ती प्रॉपर्टी गेले
केन्ना कोणाकडे प्रॉपर्टी दिले म्हणी ना जेन्ना पासून तुजें कितें शाणपणा उलोवंक लागलो फुकटची प्रॉपर्टी दिला आनी म्हाका तूं शाणपण चल भायर प्रॉपर्टी भायर चल म्हाजी ती प्रॉपर्टी सेल डीड बीन करूंक नाल्यार सेल डीड केला जाल्यार गेलो पण देवाचें उतर कितें जशें एकदा दिलें सेल डीड कशें जालें गेले आतां म्हाका ताचेच भाटाक म्हाका येवंक जाय बाबा हांव येवलें तुजे भाटाक हांव परमिशन ना म्हणजे हांव म्हणजे येतलो सो प्रेयर इज आस्किंग गॉड टू हेल्प इन माय अर्थली मॅटर प्रेयर इज अ लायसन्स टू आस्क गॉड टू कम एंड इंटरफियर इन माय अर्थली मॅटर समजता प्रेयर म्हणजे कितें तें मागणें म्हणजे कितें देवाक लायसन्स दिवप यो ह्या संवसाराच्या आमच्या पर्सनल मॅटरान मातशें हात सोडी और तुजें इंटरफिरन्स येवं दी कित्याक देवाची जाणवाय म्हणजे मनशाची जाणवाय न्ही तेजे जाणवाय जायना म्हणटा तें कांय ना आमची जाणवाय एक प्रॉब्लम जाल्यार डबल प्रॉब्लम जाता हेजो असो फातर आसलो तो दोंगूर जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हे समजता आर यू अंडरस्टँडिंग सो ह्या फुडें आमकां कोण दिसती पडना हो मिस्टेक तो मिस्टेक आमकां दुसऱ्याची चुकी दिसती पडटली आतां आमकां हॅलो ना पळया आतां नेक्स्ट विकान कितले रिजल्ट गावता हांगा ना म्हणपाक सोंपें ओरल एग्जाम चड बरें रिटन टेस्ट भायर येतले ओरला सगळे 10 आउट ऑफ 10 भायर कितें पळया कितें 10 आउट ऑफ 10 और 10 आउट ऑफ 0 प्रेज द लॉर्ड कित्याक रिटन एग्जाम म्हणजे भायर जो कोण मुद्दम दिव धाडटा सिसाक सोडून ना चेसून हे सारी शिकवले ते सारी टेस्टाक धाडले आमकां आयज जो शिकयता भायर टेस्ट येता उडोवंक न्हू कोणाक उडोवंक न्हू त्रासान म्हणून चॅक करपाक तुजी जेन्युनिटी टेस्ट तुजो भावार्थाचो टेस्ट आनी जशें तूं जर जे कितें ओरल एग्जाम दिला तुवें रिटन एग्जामांनी तशेंच बरयलें देवाचो हात तुजे भितर आनी वयल्यान तुका प्रमोशन येता वयल्यान देव तुका वयर काडटा ही एक्सॉल्ट्स यू ही रिवॉर्ड्स यू टेस्ट म्हणजे कितें पास जालो जाल्यार पास जालो न्हू पेडे वाटपाचो टायम प्रेज द लॉर्ड पास म्हणजे बेश्टो पास न्हू एक्सलंट पास करता थँक यू जीसस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो हांगासर देवान व्हेरी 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 क्लियरली सांगला तूं जर आपले वस्तुंकी चलताय आपले तकले वापरून चलताय तुका कितें दिसता त्या प्रमाणे तूं चलताय तूं रॉंग वस्तूक पातयताय आनी तशें जर चलताय म्हणूनच आमची कामां सारकी जायना बरी कामां पासून पिड्यार जाता म्हणून दुयेंस पिडा त्रास जे कितें नाका आहा पळय आमकां ते रोखडे एंट्री मारता भितर कित्याक आमचे इंटेलिजन्स आमचे ब्रेन आमचे अंडरस्टँडींग आमकां साल्वार करूंक शकना पण देवाचें अंडरस्टँडींग आमकां प्रिजर्व करता प्रोटेक्ट करता साल्वार करता ग्रेस काय वाडयता प्रमोशनाचेर प्रमोशन वाडयता प्रेज गॉड सो आमकां दिसता तेका पातयो म्हणजे फेल जालो आनी जे उतर सांगता दिसती पडना आनी ते देवसाला दिसती पडना ते कितें तेजेर पयत वचपा ना आमचे कडेन पयत वचपा आहा आमकां एटलिस्ट आतां गोमता खबर आहा देवाचें उतर सांगता तें कितें सोंप जावंकूच जाय तेका ऑप्शन ना उतर सांगता म्हणजे जावंकूच जाय लेट देयर बी लायट म्हणजे लायट येवंकूच जाय माझ्या जिवितांत उसवाड जाय म्हणजे उसवाड येवंकूच जाय तुवें साहेब ते कुळींतल्या भायर वच म्हणल्यार भायर वचूंकूच जाय तेका ऑप्शन तेका आनी उपाय ना आमकां उपाय करता आमकां उपाय पण आमी सांगतना पयलीं म्हणल्यार कॉन्फिडन्स नासता कित्याक जे कितें आमकां त्रास पिडा दुयेंस जे कितें येयल्या पळय आमच्या जिवितांत देव काडचो ना देवाक सांगता देव काडले साहेबाक काडले साहेब देव काडचो ना कोण काडटलो ते
ह्या संवसारान आमकां एक वेळार पदवी नासली वायट वखदांचेर दुयेंसाचेर पिडेचेर पूण जेजूचे कृपे उदेशी आमकां आतां ती पदवी दिला ज्या पदवेन खंयचीच विकनेस आमकां आनी त्रास करूंक जायना हेच आमकां परत परत उगडास करपाक जाय we have to remind over and over to my own mind that I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. सगळे करून जाता सगळे करून जाता माझ्या सगळे करून जाता जेजू ख्रिस्ताच्या उपदेशी ताच्या बळान माझ्यान कितेंय करूंक जाता दोंगर आसूं ते दोंगराक बसून सांगया दोंगर चल वच दोर्या लागीं ना दोर्या लागीं आहा जे कोण दोंगरा दिसती म्हणटा दोंगरा दिसती म्हणटा हालो वास्को दोंगर आसा ना आसा आमी ते दोंगराचेर उलयना आमच्या जिविताची दोंगरा फातर न्हय दोंगर जाल्यार प्रॉब्लम म्हणजे दोंगरा वयले प्रॉब्लम जाला म्हणजे कितें दोंगरा भाशेन ताका दोंगराचे कित्याक एग्जाम्पल घेतला कित्याक ते हालोनाक धोलोनाक दिसता हे म्हाजे प्रॉब्लम आनी म्हाज्या प्रॉब्लमाक ते व्हडले आनी प्रॉब्लम म्हाका दिसता येस ऑर नो हालोना धोलोना एक दीस जाले 2 दीस जाले दोंगर उबो आहा वाडटा पण देवना दिसती पडटा जाल्यार अशें दिसती पडटा की ना पण त्या दोंगराक सांगपाक आमकां क्वॉलिफाय केला आमकां पदवी दिला समज ते दोंगर हालोना धोलोना मिस्टेक कोणाची देवाची आमची कित्याक आजुनूय म्हाजें अंडरस्टँडींग घेवन देवाचें अंडरस्टँडींग घेवंक सोदता देवाचें अंडरस्टँडींग घेवंक सोदता आनी म्हाजें अंडरस्टँडींग बाय म्हाजें पडटा बाय माय अंडरस्टँडींग हांव देवाचें अंडरस्टँडींग करप घेवंक सोदिना वा ताका पयस सोदता दे कॅनॉट मिक्स टुगेदर पातक आनी कोवीड दोगूय मिक्स जायना जाता माय अंडरस्टँडींग इज विथ द सीन दिसता ते कितें आहा सदांच सगळी ते फॅक्ट्स देर आर 3 थिंग्स 3 वस्तू आसा एक म्हटल्यार सॉफ्ट दुसरें म्हटल्यार फोटिंग तिसरें म्हटल्यार डिसेप्शन व्हॉट इज डिसेप्शन डिसेप्शन म्हणजे आतां एक कोंकणी नाडो म्हाका तेणें नाडलो नाडलो डिसेप्शन रिसेप्शन फोटो डिसेप्शन कशें नाडटात तांकां सांगताना अशें दाखोवन दिता सोत उलयता आवय बरो मनीस सांगताना कितें दाखोवन दिता आवय हे सोत खंय दाखोवन दिता सो डिसेप्शन इज प्रोड्युसिंग द लायज लायक अ ट्रूथ म्हणजे फोटींग आहा पळय सोत पळय तुज्या फुडल्यान मांडटा आनी तूं सोत समजून घेता मागीर पळय तुका फोटो येयले Deception is deception producing is producing the lies like a truth. Quoting exhort, presenting a lie like a truth as a truth. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, presenting a lie like a truth, but it is not a truth. सत्तूय फोटिंगाक सत काय प्रेजेंट करतात पण ते सत न्हय आनी दुसरें म्हटल्यार फॅक्ट्स डिसेप्शन आनी ट्रूथ डिसेप्शन प्रेजेंटींग म्हणजे कितें आमकां दिसता कित्याक दोळ्यांक दिसता म्हणजे सगळें रायट कशें दिसता आमकां दिसता हें सत कशें बट देन इट्स ऑल लायफ जायतीं कामां जाता जाता म्हणून दिसता आनी म्हणटा पळयता जाल्यार जायत
आणि ते पेंडिंग उरता वर्साचे वर्स, होय की ना? कितलीच कामां अशी आमची पेंडिंग जाला आणि टेन्शन जाला. हांवें दिसता कितें फाल्यां जातलें, अशें कितें परवा जातलें, अशें कितें पयलीं पयलीं म्हयनो 2 म्हयने वर्सां जाता. येस ऑर नो? That is just a deception. So you believe that lie as a truth. That deception. Second कितें? कोण फटवता? Facts. 2 Corinthians chapter 4:18 म्हणटा. Facts. Facts म्हणजे कितें? आता एक कोजेर दिसती पडटा. हे कितें? 2 Corinthians 4:18. हां? Change, okay. So facts म्हणजे कितें? दोळ्याक दिसती पडटा रियल कशें. But this fact will not last long. Fact म्हणजे कितें? टेम्पररी वस्तू. आता टेम्पररी वस्तूकूच हांव सोब समजून चलता जाल्यार कितले दीस उरतले म्हाजे कडेन? So the facts हांगा आमी जायते फटवल्यात. फॅक्टाकूच सॉल्व म्हणून. फॅक्ट्स म्हणजे कितें? हकीकत कितें म्हणटा? हकीकत दिसता. हकीकत म्हणजे इकोनेल आसा, हो फॅन आसा, हो स्पीकर आसा, हो स्टँड आसा. उरतलो स्टँडाकाच 480 वर्स. येस, हिंदी तर हिंदी वाच फटाफट somebody. और हम तो देखी हुई वस्तुओं को नहीं, देखी हुई वस्तुओं को नहीं, परंतु अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं. अनदेखी वस्तुओं को देखते रहते हैं. क्यों? क्योंकि देखी हुई वस्तुएं थोड़े ही दिन की है, परंतु अनदेखी वस्तुएं सदा बनी रहती हैं. Praise the Lord. म्हणटच दोळ्यांक दिश्टी पडटा तसल्या वस्तूंचेर आमी ध्यान मन लायना. दिसती पडटा वस्तूंचेर ध्यान मन लावंक जाय. दिसती पडटा त्या वस्तूंचेर ध्यान मन लावंक जाय ना. आमी ते दिसती खंय दिल्या? दिसती पडटा त्या वस्तूंचेर ध्यान मन लावंक जाय, होय की ना? दिसता तिथे लावंक जाय. तुम्ही हुशार. सो दिसती पडटा त्या वस्तूंचेर जे ध्यान मन लायताले ते रायट आसले रॉंग आसले? सो आमकां दिसती पडटा ते वस्तूंचेर ध्यान मन लावपाक सोयी पडल्या. रॉंग आसा खरें, पूण आमकां ती सोयी पडल्या की ना? बॅड हॅबिट जाल्या की ना? ते हॅबिट मोडपाचो टायम येयला. हॅबिट मोडूंक जाल्यार कितें करचें पडलें? दिश्टी पडना. जितले फावटी पडटा तितले फावटी उबो रावचो पडलो. कित्याक म्हणून? दिसती पडटा ते सो दिसता म्हणून रोखडेंच आमकां पळयत वचपाक म्हणल्यार सोदता. अरे तुवें रॉंग बिलीव केलें. रोखडो म्हणटा आनी हांव दिसती पडना तेकाच सोद मारता. पडटा ना, हांव पडत रावना, तरी उठटा. सो हांव दीस आनी रात जेन्ना वचून जे म्हाजें हांव मास्टर जायना ताचो, दिसती पडून ते वस्तूक सोद मानूंक, तेन्ना वचून हांव सोडचोच ना. अशें जावंक जाय. पूण दिश्टी पडना तसल्या वस्तूंचेर. दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात, पूण दिश्टी पडना त्यो वस्तू सासणीक तोपतात. पळय, सासणीक तोपतात ते वस्तूक आमी सोद मानचे जाग्याचेर आमी खंयचेर तोपता ते मानताले? दिश्टी पडटा पळय हांगा आमी फटवता. फॅक्ट्साक, डिसेप्शनाक कितें सोदमत आमी? हेंच सोद काय? हेंच रियल काय? हेंच सगळें काय? ना, हें आमकां फटयता. ह्यो वस्तू सासणीक न्हय, ह्यो वस्तू टेम्पररी. टेम्पररी वस्तू घेवन दुयेंस येयला समज म्हाजे कडेन. तें कितें? एक घावो जाला, एक गूण जाला, एक आनी कितें प्रॉब्लेम जावो,
म्हाका हूंय हूंय दुखता कितें तें फॅक्ट्स दिसता ती वस्त हॅलो वो दिसता ती वस्ती दिसता वस्त आता दिसता ती वस्त हांव सो तें म्हाका दुखता हांव असो सगळ्यांक सांगीत भोंवता ताणें आयज खूब दुखता माय stomach is paining, my knee is paining, my this is paining. म्हणिना आयज चलोवंकच जायना 8 दीस जाले कितें करता आमी बोट दाखयता पळय बोट दाखयता प्रेज द लॉर्ड कितें करता आमी दिसना ते वस्तू उलयल्या की दिसना ते वस्तू उलयल्या जायते उलयल्या सो दिसता तो वस्तू उलयत जाल्यार हांव फटवता की हांव रायट आसा फटवता दिसता दुयेंस खरें दोतोरान रिपोर्ट दिला खरें पण तें खरें न्हय तें टेम्पररी वस्तू आनी तेका जो तूं बिलीव करताय तें मातशें पेन आसलें आनी वाडटा तें मागीर प्रेज गॉड वाडोवपाचो कारण हो वाडोवपाचो कोण कारण हेजो माझे पुत्रा म्हाका दिसले म्हणून म्हाका दुखले म्हणून हांव कन्फेस करीत आहा जो कोण मेवता तेका सांगता बायलो कितें उपाय आहा तूं खूब दुखता त्रास जाता चलोंक जायना अशें उलोवन उलोवन आमच्यान कितें केलां आमीच शिराप घातल्या आमच्याच जिवितांत आनी आमीच नको कोण कारण काय मागीर आपल्या सगळे शेजारी लिंबू केला दिसता आमकां एकदां मेवलें न्हू लिंबू आनी मिरची म्हणल्यार जाल्यार म्हणल्यार हां तो शेजारी दिसता आमकां कितें दिसता शेजारी शिराप घालता आमी घालिना आमकां आमीच आमकां आमच्या हात उलयता आमकां शिराप घालता आनी आमकां दिसता शेजारी लिंबू केला काय म्हणून प्रेज द लॉर्ड आमी दुबावता दुसऱ्यांचेर पण पळोवंक गेल्यार आमीच कारण म्हाज्या तोंडांतल्यान उलोवन दिसता ते सो ह्या दिसता ते उलोवपाचे बंद करूंक जाता प्रेज गॉड कित्याक क्लियरली सांगता हांगासर जें कितें दिसता तें सासणीक न्हय सो सासणीक न्हय सासणीक ना तें जाल्यार तेकाच कित्याक आमी उलोवंक जायतले आतां आमकां ती सोय जाल्या उलोवपाची पण ती सोय आमकां म्हणून मेहनत करची पडली की ना दीस आनी रात पडलोय जाल्यार पासून तुमकां जाय हांवें म्हणून म्हाका दिसता तें हांव उलोवचो ना म्हाका कितें जाय म्हाका कितें आवडो आहा तें दिश्टी पडना देवाच्या उतराच्या प्रमाणे हांव उलयता ते देवाच्या उतरा प्रमाणे जे उलयता ते सासणीक करता वयर म्हाका दिसता एक उतर सांगता एक पूण हांव म्हाका दिसता तें सोडून उतर कितें सांगता तें हांव उलयता म्हाका हांव शिराप घालना आशिर्वाद घालना आनी तुजेच तुका आशिर्वाद घालूंक जाता जाल्यार दुसऱ्यांक आनी कित्याक ब्लेम करपाचें क्रिस्तांवाचे कोणाचें जादू पाणी कांय चलना लिंबू पाणी कांय चलना इतलेंच आपल्याक शिराप घालूंक आयज आमच्या दिसवंत आमी पावल्या म्हटल्यार आमी आमकांच शिराप घातल्या दुयेंस पिडा लागीं पावल्या म्हटल्यार हांवूच तांकां अधिकार दिला यो म्हाका म्हाज्या कुडीक यो राव म्हाका खबर हांवें अधिकार दिला कित्याक आमच्या परमिशना शिवाय देव बसोर एंट्री मारिना देव बसोर मारूंक जाता खाली अधिकार आमकां स्वता देव आमकां विचारता सायबीमाक विचारलें सायबीमान हो आमचो गॅब्रिएल एंजल येता आनी म्हणटा ओ कृपेन भरलेली वस्तू देवाचो उपकार तुजेर आसा कितें जालें काय ते आज तटकता देवान म्हाका धाडला मेसेज दिवपाक तूं देवाच्या भुरग्यांची आवड जातली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां कशें जातलें संवसाराक खबर आसा सगळ्यांक ह्या संवसार भुरगीं कशी जाताली
आणि हांगा आज बरोबर येऊन सांगता देवान कितें सांगला पळय. प्रेज गॉड. आता हे उतर सांगून गेलो आणि वयल्यान ताणें प्रश्न विचारले कशें जातले कित्याक आजुनी म्हाजें लग्न जावंक ना, आजुनी हांव काजार जावंक ना, म्हाका काजार जावचें पडटलें काय भुरगीं जावपाक. नो हे देवाचें पळयलें. पळय तत्म्याची सावळी तुजेर येतली आनी ती बरी बेस जातली. सो पळय तत्म्याचें भुरगें होय की ना. त्याच उतरान ते जर गरिबे जाता आमी आमच्या उतरान आमी गरिबे जावंक जायना. तुवें स्पिडाक भायर उडोवपाक आमकां पयलें हें उदक उडोवचें पडलें की ना. गरीब जाण आनी कितें कितें त्रास आनी आमचे विरोध कितें वेडो घालून रावला तांकां सगळ्यांक आमी सांगलें जाल्यार तें आयकोचें पडटा की ना. कोणाक पदवेदार केलो देवान आनी आमी पदवेदार जावन आमची पदवी काडटा आनी देवाच्या घालता. फॅक्ट्स आनी डिसेप्शनान पदव्या नाडून घेतात आमी आनी फटवतात. जे दिसती पडटा ते सारकें काम न्हू. हे दुयेंस येयला, पिड्या येयला, आमी जाय तशे पयशे मोडून पिड्यार करता. तेजेच फाटीचे जर हांव उतरां जर उलोवंक चालू केलें जेजू तुजे रिपोर्ट सांगता तुवें आपल्या घाया वरवीं म्हाका बरो करतलो. आमी म्हणू नाका रॉंग जालें पळय आमी म्हटलें आयकूंक जाय पयलीं सारकें. जेजू म्हटला माझ्या गायांनी तुम्ही बरी जातली. ना पूण हांवें बरें करतलो म्हणून हांवें मिस्टेक करतलो हांव आनी तितून आमी म्हणलें रॉंग जाता. कॅन्सल करुया. हांगा आमकां हांगा जाता एक रॉंग नॉलेज आमकां आमच्या आड काम करता. हांवूच म्हाजो दुश्मन जाला आनी आमी भायर दुश्मनाची आमकां गरजूच ना. हॅलो हांवूच म्हाजो दुश्मन जाल्यार भायर सोदता म्हाज्या दुश्मनाक खंय आहा ते. प्रेज लॉर्ड. आवाज आवाज क्लियर येना. हा माईक ऑफ ऑन. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. सो आमी आतां वाचल्या दिसता ते वस्तू परमनंट. आयज कितें उलयता बेगान उलयता हांव मुद्दाम रॉंग करता. तुमकां चॅक करता तुमचे ओरल टेस्ट मध्ये जाता की ना चॅक करता. रॉंग बायबल म्हणटा की ना. मागीर आतां 5-7 months या सेंट कोरिंथियन्स म्हणजे कितें करूंक जाय. 5-7 months आमी आमकांच पोरपोट करिना पूण जेजू क्रिस्ताक आमी पोरपोट करता. ना 5-7 2 Corinthians 5 कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण बाबार्थान चलता. दोळ्यांनी पळोवन चलता इतले वर्सांनी कांय न्हय. आमी रॉंग देव रायट. हॅलो आमी दोळ्यान पळोवन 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 आमी कितले फावटी शिराप घातले आमकां. आनी हांगा उतर म्हणटा तुमी दोळ्यान पळयतात पळय हे प्रमाणे चलो नाका. आमकां दोळ्यान दिसती पडटा हो चुकता तो चुकता तो चुकता. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका दिसता जाल्यार हांव बरो चुकता. तेंचे चुक्यो जर म्हाका दिसता तर हांव चुकता. कित्याक देवाक आमच्यो चुक्यो दिसती पडना. हॅलो देवाक जर आमच्यो चुक्यो दिसती पडल्यो आमचे कितें हाल जावपाचें. उजो उजो म्हणून आमकां आसूंक जावपाचें. समजता. देवाक जर आमच्यो चुक्यो दिसती पडटा तर आमी आनी जगपाचे संवसारांत चुक्यो दिसती पडटाले एक वेळ आसो. आतां जेजू वरव्यान आमच्यो चुक्यो दिसती पडना. तो आमकां पळयता कितें आपल्या पुता वरव्यान पळयता आनी आमी नितळ दिसता. पूण प्रॉब्लेम कितें हांगा आसो
आमीच हांगा प्रेझेंट पाचोवपाक त्रास जाला पूण देव कितें पळयता पळय आमकां देव जेजू उमेद पळयता कृपेन पळयता काकुजेच्या दोळ्यान पळयता पूण आमीच आमकां काकुजेच्या दोळ्यान पळयना कृपेन पळयता आनी आमी पळयता पळय तें संवसारीक दिसता तें आनी आमी थंय फॉर्मावता कितें म्हणटा कशें 5:7 कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण भावार्थान चलता. कशें चलोवंक जाय म्हणटा दोळ्यान दिश्टी पडटा ते रस्तो पावून रस्तो दोळे लागून चलोवंक हा दोळ्यान दिश्टी पडटा ते प्रमाणे चलो नाका म्हणटा भावार्थान चल म्हणजे कितें रस्तो क्रॉस करतना दोळे लागून चलोवंक ना. हा कितें म्हणून सोदता उतर कितें म्हणून सोदता भावार्थान चलता. भावार्थ म्हणल्यार इसवणाची भरवासो दवरप इसवणाची. जेजू म्हटला माझ्या गायांनी तुम्ही बरी जाल्या आतां कॅरफूल आहा जाल्या ओके सो देवाच्या गाया वरवीं जेजूच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या म्हणटा की ना. जर आमी बरी जाल्यार आमी हो भावार्थ घेवन चलपाचें हो म्हाका अजून गांव दिश्टी पडटा सिम्टमां दिश्टी पडटा म्हाका खोकली येता म्हाका थंडी जाता म्हाका जोर येयला म्हाका सगळ्यांक भोंवण येयला खोकली फोडटा हें सगळें दिश्टी पडटा की ना. सो ह्या दिश्टी पडटा त्यो वस्तू पळोवन उलोवपाचें म्हाका हें जें जाता म्हणून ओ भावार्थान म्हणजे कितें जेजू तुमच्या गायांनी हांव सो भावार्थान म्हणजे जें कितें उतर सांगता तें खंयसरूच म्हाका दिश्टी पडना. दिश्टी पडटा म्हाका प्रॉब्लम दिश्टी पडटा कितें दुयेंस दिश्टी पडटा सिच्युएशन्स म्हाज्या आड दिश्टी पडटा लोक म्हाका वायट म्हणटा ते दिश्टी पडटा सगळें दिश्टी पडटा पूण हांव कितें करता हांव तेच उलयता जे जेजून भासायला. कित्याक भासायला कित्याक ती उतरां सासणीक तोखता पळय ती उतरां पूण म्हाका दिश्टी पडटा पळय ती उतरां उलय ते संवसारी आनी टेम्पररी. प्रेज द लॉर्ड रायट समजता. सो जेजून जर उतर धाडलें आनी सायबीण माय जर तेणें तें उतर मानून घेतलें आमी आयज हें मानून घेवचें पडलें की ना जेजू कितें सांगता तें रायट म्हणून देवाचें उतर कितें म्हणटा तें रायट म्हणून हें मानून घेवपाक तयार आसा आमी की आयजूच हांगाच आयकपाक हांगा बरें दिसता भायर पावतकच मागीर आसा तशेंच आसा. हांगा कितें शिकला तें हांगाच दवरपाचें कंपार्टमेंटा भितर आनी भायर आमी आसा तशें सगळ्यांक आसूंक जाय. घरांनी आसूंक जाय की हांगा दवरया तें घरांत दवरचें पडटा न्ही. सायडीन मागीर वय म्हटलें थंयसरूच आनी मागीर वचोन आपल्याक जाय तें केलें आनी एक सायडीन आंकवार भुरगें देवाक कितें फाटी येता आनी देवाच्या उतराक फाटी येवन ते तयार जाले देव कितें सांगता पळय तें. प्रेज गॉड. सो आमकां कितलें आतां गरज तीच उतरां जे सायबीण मागीर गोरबेस केला पळय तेच उतर आमकां मेवना. तें उतर जो सायबीण मागीर गोरबेस करूंक जाता पळय जमना उदेशी आमकांय पळय जमना ती उदेशी हें उतर आमकां बदलाव करूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. केदो व्हडलो प्रॉब्लेम आसूं दी केदो व्हडलो इश्यू आसूं दी कोणी तुका सोडून गेलो जायत पण सगळे जाग्यार पडपाक जाता हें जर उतर तूं दीस रात तुज्या तोंडान आसा. प्रेज द लॉर्ड. खाली हें उतर हांगा लिटड्याक आहा आनी भायर पावतकूच हांव आसा तसो आहा काय जावचें. ब्रदर यू गॉट युअर आन्सर. You already have your answers. So why ask the question? Ask some question which you don't know. Mostly ask something first. Purposely you ask. Ask something which you don't know. Question getting, I'm going to
Praise the Lord. Hallelujah. See? This is not the first time. Many times, I purposely asked first. Purposely. Praise God. So you are looking somebody's helping somebody. Not really. Don't. Brother saying, we are getting help. That is his purpose. Thank you, Jesus. Praise the Lord. So, जेवणाचा टाइम झाला. 5 मिनिटाचा. Thank you, Jesus. So, पहिले म्हटलं की रे, do not lean on your own understanding. आम्ही आमच्या स्वतःचे अंडरस्टँडिंग हा पळय ते तितल्यान पहिले भायर सरपाक जाय. स्वतःचे सजमणी करून जे जियेता पळय तितूंतल्यान पहिले भायर सरपाक जाय. कोणी कितलोय तुजे प्रे करून गेलोय, कितलोय पॉवरफुल आसुनी, जर तूं आजुनी आपले स्वतःचे सजमणी प्रमाणे जियेताय, you are laying yourself a trap. देवसात पण नाटलोस. केदोय ओलो होतो तुझे प्रे करून गेला जाय. काय फरक पडना. प्रेज लॉर्ड. म्हणून जेसू आमकां ही शिकवण दिता. पहिले शिकयता आनी मागीर वेळार तो दाखयता. कित्याक हे जो शिकवण घेतले आनी आमी चलोंक लागले हे शिकवणे प्रमाणे डेफिनेटली आमकां कोणी प्रे पासून करिना जाल्यार पासून हे उतरां आमचे बदलावन येतली. आम्ही दुसऱ्या डिपेंड नाही, देवाचे डिपेंड राहतो. डिपेंड राहू म्हणटा. डू नॉट लीन अनटू युअर ओन. डू नॉट लीन इनटू युअर ओन. प्रेज द लॉर्ड. आणि चडशे आमी हांगा सापडल्या की ना, देवासान हांगाच आमकां उडयला की ना. सो वी हॅव टू कम आउट फ्रॉम दॅट अंडरस्टँडिंग. सो आमचे जे बिलीफ, आमचे मानव जे चलताले, दिसती पडटा ते पासून आमी तितूंतल्यान भायर सरपाक जाय. म्हाका दिसती पडटा, म्हाका कोण तरी बॅड ट्रीट करता, कोण तरी म्हाजे आड उडयता, कोण तरी म्हाका जाय तें करूंक दिना, कोण तरी म्हाका हांगा आमचे भितर जाय तें जावूंक शकता. पूण हांव तें सगळें पळयना. कित्याक पळयना? कित्याक पळयना? कित्याक पळोवंक तें? हांव तें पळयत जाल्यार म्हाका शिरामाक घालता. कोणी म्हाका मिसट्रीट करता, कोणी म्हाका जाय तें जावंक दिना, कोणी म्हाका हांव कितें करता हांव तें म्हाका दिसती पडना. हांव पळयना. कितें पळोवंक जाय? नॉट माय अंडरस्टँडिंग. कोण म्हाका मिसट्रीट करता, कोण म्हाका हें करता, कोण म्हाका तें करता, तें कितें? दॅट इज माय अंडरस्टँडिंग. God's understanding? देवाच्या उतराची अंडरस्टँडिंग? दॅट इज माय अंडरस्टँडिंग. आणि माझ्या अंडरस्टँडिंग घेऊन चलता जाल्यार हांव फळाक पडटलो की ना? माझे म्हाका जावन विसरलेला उडयतलो. कोण म्हाका मिसट्रीट करता, कोण म्हाका सारकें करिना, कोण म्हाका मूव करिना, कोण म्हाका घरांत पासून एकामेकांक मूव करिना, म्हाका कोण मूव करिना म्हणटा. थोडी भुरगीं म्हणटा म्हाजे बाय मूव करिना, थोडी म्हणटा वो मूव करिना, कोण म्हणटा बाय मूव करिना. आमी हे मिसअंडरस्टँडिंग खंयच्यान तयार जाले? बाय माय अंडरस्टँडिंग. पण देवाचें उतर घेयत जाल्यार तुजी अंडरस्टँडिंग आवट जाता आनी देवाचें अंडरस्टँडिंग उरता. आनी देवाचें अंडरस्टँडिंग कितें म्हणटा? म्हाजो घोव म्हाका मूव करता, म्हाजी बायल म्हाका मूव करता, म्हाजी भुरगीं म्हाका मूव करता, भुरगीं म्हणटली म्हाजी आवय बापूय म्हाका मूव करता. हांगा पळय सोबान आमकां एकामेकाक हांव मूव करता. म्हाका कितलेंय म्हाका मिसट्रीट करूं न्ही, पूण कितें म्हाका हो भाव ही भयण म्हाका मूव करता. दिसती पडटा कितें? मिसट्रीट. पण तूं उलयता कितें? नॉट युअर अंडरस्टँडिंग. हॅलो, समजता? ही तुजी अंडरस्टँडिंग ओ देवाची अंडरस्टँडिंग? सो खंय फायदो जाता? म्हाजी अंडरस्टँडिंग ओ देवाच्या उतराची अंडरस्टँडिंग? सो देवाच्या उतराची अंडरस्टँडिंग विश्वास धरपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. इतले बारीक जो चेंजीस येयले आमचे भितर न्हू, लायफ कंप्लीट चेंज जाता, ट्रान्सफॉर्म जाता. कित्याक आमी देवाची भुरगीं. तूं मान या ना मान, एक्चुअली आमी देवाची भुरगीं. सो देवान आमकां भुरगीं म्हणून एक उतर दिला. उतर दिला म्हणजे जाली. आमी भुरगीं सारकीच भुरगीं जाली. जी आमकां समज आमकां भुरगीं आहा
समज हे माझे भुरगे ते मानू या मानू लोक कितें म्हणटात माझे भुरगे न्हू ते म्हाका बरें करून ना करून ते माझे भुरगे किना आतां ताचेर डिपेंड भुरगे आहा माझेच पण ताचेर डिपेंड मानपाचें ना मानपाचें ताचेर डिपेंड कसो रिस्पेक्ट दिवपाचो ना दिवपाचो ते जर आपल्या अंडरस्टँडिंग वयता जाल्यार रिस्पेक्ट मेळपाचो ना बापायक रिस्पेक्ट दिवचे ना आपल्याक जाय तें करचें ना पण देवाचें उतर घेता जाल्यार डेफिनेटली आपल्या बापायक बरो मोग दाखयतले होय की ना तशेंच आमी देवाची भुरगीं देव आमकां फेथफूल आसा कित्याक तो बापूय न्हू आमचो बापूय म्हळ्यार तो आमच्या साठी फेथफूल आसा पूण आमी आमचें अंडरस्टँडिंग घेता आनी जे बापाय कडल्यान आमकां आदार जावंक जाय बापाय कडल्यान सगळें आमकां जें मेळूंक जाय तें स्टॉप करून उडयता सो बापाय कडल्यान जाय जाल्यार ताजें अंडरस्टँडिंग घेवचें पडलें उतरां होवून देशील बापायन सांगलां तूं आपल्या गिन्यानाचेर तूं पातये नाका पूण हांवें जें कितें सांगलां तें गिन्यानाचेर पातयो राव हांव तुजो बापूय हांव तुका पळयतलो कित्याक सांगलें प्रेज गॉड आमी हांगाच एरर करता हांगाच आमी चुकता वळखूंक पावना आनी आमी देवाक वळखता म्हणटा जेजूक वळखता म्हणटा सगळें जाता म्हणटा आमकां हांगा सिंपल आमची उतरां वयल्यान कळटा खंयचें जाता तें Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. So, food is ready. So, don't die there. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. John ready now. जोया भूक लागला कोणाक एक कंटिन्यू करूया कोणूच म्हणचे ना कंटिन्यूच करून म्हणटले म्हाका कोणाक जेवणाची भूक ना उतराची भूक कित्याक जेवण जाल्यार घरा रावपाचें आसलें उतराची भूक आमकां पावल्या न्हू येस नो प्रेज द लॉर्ड जेवण कितें उणें आमकां घरा देवाची उतराची जेवण जाय कोण म्हणचो ना जेवण नाल्यार लागता म्हणटा प्रेज द लॉर्ड अशें न्हू देवान म्हणटा जे पयलीं तूं आनी तुका आज जेवयता Brother Leo, wait, John, thank you, Jesus. So, just repeat after. Which one? 3:5. 2:40. No. Proverbs chapter 3, verse 5. Proverbs chapter 3, verse 5. Just repeat this. सगळ्या काळजान देवाचेर विश्वास दवर म्हणा हांव सगळे काळजांच्यान देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरता हांव सगळे काळजांतल्यान देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरता हांव सगळे काळजांतल्यान देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरता हांव सगळे काळजांतल्यान देवाच्या उतराचेर देवाच्या गिन्यानाचेर हांव भावार्थ दवरता हांव सगळे काळजांतल्यान देवाच्या उतराचेर देवाच्या गिन्यानाचेर हांव भावार्थ दवरता आमेन आमेन तूं तर एक पावल उखलता तेन्ना ताचो उगडास कर आनी तो तुजो वाटो नीट करतलो प्रेज द लॉर्ड दुसरें म्हणलें कितें दर एक पावला जेन्ना हांव उखलता हांव कोणाचो उगडास करता खरें म्हणटा आमी देवाचो उगडास करिना सगळें बरें चलता तेन्ना न्हू
देवाचो उगडास येयना. देवाचो खरो उगडास केन्ना येता जाल्यार वांकडे तिकडे चलता पळय तेन्ना. बरें चलता जाल्यार देवा बाबरा खंयच्या पावलां घाल आनी कितेंय घाल खावन देव उगडास येवपाचो. Yes or no? When all things are going good, you can remember God. पण हांगा कितें म्हणटा दोरे पावलां कोणाक उगडास करूंक जाय देवाचो रोजनार सोडवणदार ताचो उगडास करून चल म्हणटा. दोरे पावलां घाल म्हणटा. कित्याक तुजो बरो आसाय त्याच बरे स्टेटीन उरपाक तुका रायट वे आनी रॉंग वे तुका दाखोवपाक जाता देवा कडेन. केन्ना जेन्ना दोरे पावलां तूं काडटा तेन्ना सोडवणदाराचो उगडास कोत्ताय, सोल परवेदाराचो उगडास कोत्ताय. तो मागीर सांगता लेफ्ट वॉच ऑर रायट वॉच. अकॉर्डिंग टू द स्क्रिप्चर Isaiah 30:21 म्हणटा आय विल गाईड यू रायट टायमार. केन्ना लेफ्ट घेवप केन्ना रायट घेवप आमकां आयज खबर ना. उठली सुटली लेफ्ट घे रायट घे रस्तो मेवलो थंय गेली. येस ऑर नो? Isaiah 30:21 देवाचें उतर म्हणटा हांव तुका सांगतलो केन्ना रायट घेवपाक जाय आनी केन्ना. कित्याक देव सांगता तेन्ना समज घेयन म्हाज्या फायद्याक. प्रेज द लॉर्ड. देव सांगता तो तेन्ना हांव जर घेयन म्हाज्या फायद्याक. नाजाल्यार म्हाका दिसता लेफ्ट घेवया कितें बरो रस्तो व्हडलो रस्तो पडटा. व्हडलो संवसार म्हणजे व्हडलो रस्तो. देवाचो रस्तो म्हणजे बारीक नॅरो म्हणटा न्हू. हो रस्तो चड नॅरो आहा. आय डोंट थिंक गोइंग टू गॉड्स वे. पॉसिबल? क्विकली रीड वाच. तुझ्या उजव्यान वो दाव्यान वेशी तुझे फाटल्यान तुझे कान ही उतरां आयकतले. तुझे कान आयकुपाक जाय. तुझ्या फाटल्यान तुझ्या कानान आयकून येवपाक जाय. खंयची वाट म्हाका लेफ्ट घेवपाक जाय खंयची वाट म्हाका रायट घेवपाक जाय. तुझ्या फाटल्यातल्या कानांतल्यान म्हणटा देव उलयता तूं तें आयकूंक जाय. केन्ना? when you lean unto the knowledge of God and to the understanding of God. ते अंडरस्टँडिंग घेवन चलतना तूं जे आपल्याक दिसता तें उलोवचें सोडून तुका तो ताळो आयकूंक येतलो म्हणटा. केन्ना तें लेफ्ट घेवपाक जाय आनी केन्ना तें रायट घेवपाक जाय. नाजाल्यार आमी दिसता तो लेफ्ट रायट घेता आनी पडटा उडकून रावता आनी हांव पडलो फळार म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Read it again. तू उजव्यान वो दाव्यान वेशी तूं उजव्यान वो दाव्यान वयशील. तुझ्या फाटल्यान तुझे कान ही उतरां आयकतले. तुझ्या फाटल्यान तुझे हे कानान तूं आयकतलो देवाची उतरां. केन्ना उजव्यान आनी केन्ना दाव्यान घेवपाक जाय तुजी गाडी. जीपीएस सिस्टम जाणू. जीपीएस सिस्टम लागल्यार कितें म्हणटा 100 meter ahead and then you have to take left. If you miss there, what happens? Go, U-turn and come back. Take a U-turn. Very beautiful voice now. And we important thing is we believe that lady who speaks. Yes. We are ready to believe. Even if you miss, you take a U-turn because lady says that's why. The बाईने कोण पाठ्यात आम्ही जीपीएस रेडी आणि हांगा देव म्हणटा तुजो करता आयकून तुजो आयकून कित्याक आयकूना बिकॉज आय नीड माय ओन अंडरस्टँडिंग. हांव म्हाज्याच गिन्यानाक पातयेता म्हणून तो ताळो जो आयकूंक जाय हांव म्हजो लेफ्ट आनी रायट घेवपाक जाय तो ताळो आयकूना. कित्याक म्हाज्या स्वताच्याच गिन्यानान हांव चलता. कसो आयकतलो? समजता? म्हणून म्हाका कळना पृथ्वीक जिवीत कशें म्हणून चलपाचें. दिसता तें सोडून दिसता तें उलोवपाक खबर. इसोरता टायम म्हणटा कित्याक इसोरता कित्याक म्हाका तें सोय पडल्या पळय तें प्रोग्रेस फुडल्यान येता. तीच लायफस्टायल जाल्या म्हाजी. प्रेज गॉड. कितलें बरें न्हू. देव म्हणटा आपूण तुका सांगतलो तुज्या कानान फाटल्यान. हीच ती वाट. हीच ती वाट. तेच वाटेन सोडून वच.
हीच ती वाट, खंयची लेफ्ट ती वाट व रायट तीच वाट. म्हणजे देव म्हणजे एक GPS तो जालो न्हू. ताचे उतर आमकां GPS कोण सांगतलो म्हणटा कानान. ते GPS लेडीचे दोळे धापून आयकता, दोळे धापून आयकता. लेफ्ट घे म्हणजे लेफ्ट घेताच घेता. रॉंग पासून गेल्यार चलता लेफ्ट घेता. पण हांगा तुजी लेफ्ट आनी रायट, खंयचे रायट वाट आहा पळय ते घेवन तुका तूं उतर काढून आयकतलो फाटल्यातल्यान. आमी आयकना. प्रेज लॉर्ड. हांव आयकता पळय सिग्नल हांव आयकतां. जेवणाचो टायम